Family, good morning. कशें आहाय तुम सगळीं? आहाय न्हू बरी? आमी बीन आहाय बरी. आनी आतां आमी चोय ब्रेकफास्टा बसलो आहाय. चोय हाय से गुड मॉर्निंग. तो स्टार्ट आयज आमगे ब्रेक इंग्लीश ब्रेकफास्ट. सो चोय वॉल्स्टर. Hi, good morning. I'm gonna try my English breakfast. Try. आनी आतां आमी गेलो. सो हांवें सेम गेलें बट हांवें टोस्ट केलो, म्हाका टोस्ट लायक ना न्हू. आनी सेम वॉल्टर बीन ताका हांवें करून दिलो आनी वॉल्टर आयज गेलो कामाक. ओके, सो आतां आमकां तो सो हांव तुमकां च्या बीन पीन मेळटा. ओके, सो आयज आमगे च्या बीन पीन जालें. आतां हांवें किचना बीन सगळें हें केलें, निवळ केलें. आनी च्या बीन पीन जालें म्हणटकीर वॉल्स्टर आसा तेगे लिसांव कर म्हूण. सो आतां तेगे लिसांव करता. हें तेगे ऑनलायन क्लासीसाचें ती एवरी क्लास काबार जातरी न्हू हें दिता, होमवर्क दिता, ईमेल करता. सो मागीर तो करता आनी मागीर तो फोटो काडून मागीर परतून ईमेल करून धाडपाचें. सो तें कोर मसाल तेका हें. आनी आयज म्हणटा म्हाका रांदपा जाय कित्याक काल आहलो ते कोडी काबार जाली. आनी आयज म्हणटा रांदपा जाय म्हाका. आयज रांदता हांव कितें बेश्टे सोरा कोडी करता आनी हिम बेश्टे सुको हिम करता म्हूण चिंत्तालें. अजून डिसायड जालें ना, चिंतों जाय कितें करपा तें. ओके, आनी हांव चोय स्कायलन. ए कुकुसी से हाय. तो टी व्ही लायल म्हणटा सांग टी व्ही मुखार वयता हांव. तेका हांव तेका चड अशें टी व्ही एवॉयड करपाक सोदता कित्याक तो सामको मुखार वचोन बस उब रावन चोयता म्हूण. जाता तितले हेड घेवन हेड दिया म्हूण. आतां मातशें तो म्हाका बेजार करपाक लागलो म्हूण लायन दिली, ना जाल्यार चोय सकाळ फुडें उठलो तसो चोय सगळें चोय. आनी मागीर रोप आहा अशी. सो आतां म्हाका हो बाबा तेंगे रोप. सो आतां म्हाका तो गोडी मारपाक जायो. आनी ऑलरेडी मिशनांतलो मागीर रोप जालो, आतां स्टँडाचेर घालपाक जाय म्हाका. आनी सेकेंड थींग म्हणल्यार हांवें कितें केलें. ओके, सेकेंड थींग म्हणल्यार हांवें काल गिफ्ट पेपर हाडलो न्हू आनी हें हाडलो न्हू. सो हांवें तें मागीर गिफ्ट हें केलें, पॅक करून दवरलें हालो वचपा लागून थिंगा. सो तें हांवें तुमकां दाखयता राव. सो हांवें पॅक केली. सो हांवें तांकां गिफ्ट घेयला. गिफ्ट म्हणल्यार कितें तो घेयला तें तांकां चोवन दिया मागीर ओपन करून कितें तें बरें दिसता जाल्यार मागीर तें सांगतली. सो येतना येना तेगे ना व्हडले बाबा गेला कित्याक एका तेगेले लास्ट मंथ एका सेप्टेंबर केन्ना जालो तेगेलो जुलाया. हय, जुलाया ना तेगे बाबा बड्डे जाला आनी आम तेगे बाबा व्हडले बाबा बड्डेया आम पावनाहलोली. सो तेका लागून हांवें तेका घेयला. आनी म्हणटा तेगे धाकटे बाबा बड्डे बॉय. सो हाल आम वयतो न्हू तेगेले. हांवें दोगांयकूय सेम हें केला. ओके, आनी तें बॅग सो हितून घालता आनी दिता तांकां. ओके, सो आतां हांव वयता. पयलो मातशें रोप जाग्यार घालतलें, स्टँडाचेर रोप घालता आनी मागीर टायम आहा न्हू म्हाका. सो तेदो म्हळ्यार रोप घालता घालता चिंत्ता कितें रांदपा जाय तें. सो चोयता कितें जाता तें. सद्या हेड बीन कांय निवळ करून हांव आसती कित्याक तेगे मोती मात तेशें टी व्ही चोयतलो आनी खेळटलोय बीन. ओके, सो आतां हांव सगळें हें करता आनी मागीर तुमकां मेळटा. ओके, हांव मातशें बाजारां गेलें. बाजारां म्हळ्यार वयरूच टेस्कोंक वचोन येयलें. म्हणलो न्हू हांवें सोराक आनी हिम करता म्हणून. सो ना हिम करता म्हणल्यार आमकां हिम ना जालो. सो ताका लागून म्हाका टेस्को वचों पडलें. आनी हांव टेस्को वचोन येयलें. टेस्को वचून हांवें हिम हाडला. चोय हिम हाडलो, हिम एक पॅकेट हाडला. आनी हांवें ते दोन पाटणां दुयना स्टेन करपा दवरलो आहा. उदक दिवंक वयता. सो हांव एक्चुली ना कितें हें हिम बीन हाडटा जाल्यार न्हू हेजां गेलें जाल्यार हाडटा थिंग हिम बरो मेळटा. नाजाल्यार एमर्जन्सी ना जाल्यार हांव टेस्कोक वचोन हाडटा. अशें आतां म्हाका एमर्जन्सी येस जालो आनी ते थिंगसान हाडलो. आनी बगर ब्रेड हाडलो. आयज तांकां सांजेक हांव मागीर बगर ब्रेड करतलें. ओके, सो हांव तुमकां मागीर टायम मेळत जाल्यार शेअर करतलें ओके, नाजाल्यार नेक्स्ट टायम केन्ना करता तेन्ना. बट आनी ना हेचो चिकन काडून दवरलो आहा. हें चिकन ना काडून दवरलें कित्याक हाल हांव वयतलें तेशी बड्डेक. सो म्हाका मागीर पोर मागीर कितें रांदपाक जाय न्हू, सो हांव हाल्यां करतलें, चोयतलें कितें जाता तें. बट चिकन काडून दवरलो आहा, हाल मागीर हांव वयचें न्हू पयलें चिकना कोडी करता आनी वयतलें. केसो कोडी केसो करता तें आजून मायंडा येयलें ना, बट हांवें काडून दवरला ओके. आनी बाबा येयलो आनी तेका थिंगसून येयलें मातशें धुयलें आनी तेका खावयलें आनी तेका न्हिदयलें. आनी आतां हांवें ऑलरेडी टॉयज क्लीन केली हिंगाचे सगळें काडलें. हांव मातशें मागीर रोप दवरपा जाय कित्याक रोप दवरना तेसो दवरलें आनी हांव काडलें आनी गेलें. आनी हचोय हो तो ना जाल्यार ताका टॅबाचेर मेळटा मातशें, ना जाल्यार तो ताका टॅब दिना चोवपाक. सो तो न्हिदलो आहा न्हू, सो मामा can I watch काय म्हणपाक लागलो. मागीर म्हळ्यार चोय चोय हें कर म्हण. आनी जालें न्हू आतां इस्कॉल स्टार्ट जातलें आनी तेणें तेगेलें तेजे टॅबाचेर तेंगे इस्कुलांतलें लिसांव दिताय न्हू तेंय बीन केलें. आनी हांव आतां रोप दवरता आनी तो न्हिदलो आसतना जेवणां तयार करून काडटा ओके. आनी हांव हिमया रेसिपी तुमकां शेअर करता ओके. सो सद्या आतां मातशें पयलीं रोप दवरून काडटा. सगळें क्लीन करता पुसा अशें उठलो अशें एक 15 मिनटांच न्हिदलो तो, 15 या 20 मिनटांच न्हिदलो. हांव सगळें चोय क्लीन करता म्हणल्यार उठोन रेडी. सो हांवें थोडो म्हगे रोप फेर मारपा आहा, तो हांवें थिंग काडून दवरलो आहा. सो तो फेर मारपा जाय म्हाका. चोयता मातशें सेट जावपा जाय न्हू, आतां उठला. सो चोयता कितें जाता तें, केशें करून कितें जाता तें. आतां उठलो न्हू तेगे कितें करता खावपाचें आनी मागीर म्हगेलें रेडी करता. हांवें 2 कांदे घेयला, बारीक कातून घेयला तो ओके. एक चिली हांवें बारीक कट केले ना, 2 अशें करून बारीक मोदें चिल्ले आनी 2 कुडके केले. सो तोंडा बीन पडलो जाल्यार काडपा लागून कित्याक बाब तो बीन खात न्हू. ही हांवें 10 लवंगी घेयलाय, 2 तिकी घेयलाय, म्हणजे एक ती तेजे हाफ हें केलां हांवें. 8 मिरी घेयलाय आनी कोरियंडर घेयला वयल्यान गार्निशींग करपाक, आनी टोमाट घेयला बारकेलें. आनी हे हेचे बटाटे हांवें बारीक कट करून उदकाक दवरलो आहाय ओके. सो हांवें बारीक म्हूण 2 घेयलाय आनी असो हिमो. चल स्टार्ट करुया. सो मगे हें तापली. सो आतां तितून मगे अदमासान हांव तेल घालता ओके. बारीक कातरलेलो कांदो घालता. तुमकां दिसता आनी तेल जाय जाल्यार तुमी घाला ओके. म्हाका आनी जाय हांव घालता तशें. मातशें थोडीशी जाल्ल्या उपरांत हांवें मिरयां, तिकी आनी लवंगां तितून घालता आनी मातशें कोंडा मातशें हें करता ओके. हांव बारीक दोडांनी कित्याक घायना जाणटू, ती मागीर तोंडा लागतली म्हणटरी हेंच जाता न्हू. सो हांव ती दोडांनी घायना, हांव डायरेक्ट अशीं घालता. सो ही तोंडा पडलें जाल्यार मागीर काडून बीन मेळटा न्हू. दोडांनी घालता सामको बारीक पिठो जाता, बट बारीक पीठ केलें जाल्यार मातशें टेस्ट मातशें हें जाता, बट म्हाका लायक ना आनी तें आमगे मागीर खावंक सुद्दां न्हय. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान पिठोय करून घालूंक जाता अशें करून दोडांनी. सो मातशें मागीर ब्रावनीश हें जालो आहा, भाजलो. तितून टोमाट घालता आनी मिरसांग घालता ओके. मातशें भाज दिया. सो तुमच्यान टोमाट स्कीप लेगीत करूंक जाता, तें ऑप्शनल, तुमकां जाय जाल्यार घालपाचें, ना जाल्यार घायना जाल्यार लेगीत करता येता ओके. मागीर अशें कोण्ण भाजलें, सो हांव तितून हळदी पीठ घालता. ओके, सो तुमकां कितली डार्क कितली जाय तशें करून. ओके, सो हाफ टी स्पून घायल्यार पुरो, हाफ टी स्पून घायल्यार पुरो. थोडे जाण गांवठी यूज करता न्ही, गोंयसान हाडलोली, सो तो मातशें डार्क जाता. सो हिंगा मुट्टून लायट कलर, सो मुगे गोंयसान हाडलो काबार जालो आहा म्हणटरी हांव हिंगा यूज करता. सो तो चड डार्क जायना, सो म्हाका चोयता आनी हांव मागीर परतून आनी घालता, सो म्हाका आनी डार्क जाय जाल्यार. ओके, सो तो मिक्स केलो म्हणटरी असो मागीर हांव हिम घालता. ओके, सो तो घायल म्हणटरी मातशें चाळ मारपाक जाय. ओके, बरो करून अशें करून मिक्स करपाक जाय, नाजाल्यार कितें जाता जाणटे तेजे गुळी जायना ते. सो तेच गुळी जावपा नाका म्हणून मातशें अशें करून बरो करून मिक्स करून घेया, नाजाल्यार अशें करून चोयचे गुळी जाताय चोय तशें करून. सो मातशें बरो करून मिक्स केलो न्हू, सो बरो जाता. सो तितून उदक बीन कांय घालपाक शिरी पडना, सो आपशें तेजें उदक सुट्टलें. ओके, आनी कवर कर आनी स्लो फ्लेमीचेर दवराय. सो हिंगा ओपन करून चोया आमी, मातशें चाळ मारया कितें तें हें जालो आहाय न्हू, गुळी बीन जायत न्हू, गुळी बीन जायत मग चॅक करुया. हा, गुळी बीन जालें जाल्यार अशें करून मांस अशें करून हें आहा जाल्यार मातशें तशें करून सोण घेया, नाजाल्यार अशें करून जाताय चोय अशें करून. सो ताका लागून तें मातशें चाळ मारपाक जाय बरो करून. हांवें उदक बीन कांय घालूं नासलो न्हू, सो आपशें उदक सुट्टा तेजें. ओके, सो स्लो फ्लेमीचेर दवरपाचें. ओके, चाळ मान जालें म्हणटरी मातशें बंद करून दवरुया. सो आतां ओपन करून चोयता, बरो सुटलो चोय, गुळ बीन कांय नाय. मातशें घालता तेन्ना मातशें बरें करून चाळ मान बरो करून हें केलो न्हू जाल्यार गुळी बीन कांय जायना, बरें उरताय. सो आतां तितून बटाट कट करून दवरलो न्हू बारीक, आमच्या सोपा बीन कट करता चोय तशें करून, सो तेका हांव तितून घालता. ओके, मागीर मिक्स करून घेया. ओके, आनी परतून कवर करुया. सो हिंग मागीर तुमी चॅक कराय, मातशें चाळ मारपाचो, फ्लेम स्लोच दवरपाचें आं, स्लो हेजेर मातशें बरो जाता. ओके, आनी मागीर तुमी हिंगा मीठ बीन चॅक कराय. ओके, मीठ जाय जाल्यार मीठ घालाय. सो म्हाका हितून मीठ नाका, थोडेशें एक साकरे उडयला पुरो, जस्ट. आं, हें ऑप्शनल, तुमच्यान जाय जाल्यार घालपाक जाता साकर. ओके, आनी इनाग्रा घालता, ही गोंयची इनाग्रा. दोन टेबल स्पून इनाग्रा घाल तितून. ओके, मागीर तुमी चाकोन चोया, चाकोन चोया तुमकां दिसता आनी इनाग्र जाय अशें आंबट अशें, सो तुमच्यान घालपाक जाता. सो परतून हांव मातशें ताका बोटार शिजोवंक जाय न्हू ताका लागून. सो तुमी मागीर चॅक कराय तुमगे बोटार शिजले जाल्यार. मुगे बटर शिजचो आहा चोय आजून. हांव आनी एक 5 मिनटान परतून चॅक करता हेचो. सो मुगे बोटार शिजलाय काय म्हणून. सो तेन्ना मातशें तुमी हें गॅस मातशें फास्ट करपाचें ओके, फास्ट फ्लेमीचेर दवरपाचें. सो मागीर बटाट्याचो शिजपा येयलाय. सो हांव फास्ट फ्लेमीचेर दवरता आनी मातशें उदक ड्राय जावपा दिता ओके. सो आतां फास्ट फ्लेमीचेर दवरलो आहा आनी परतून मातशें कवर करता. सो आतां हांवें फास्ट केलो आहलो न्हू फ्लेमू. सो हांव 2 मिनटां परतून चॅक करता. सो हिंग मुगे उदकूय बीन ड्राय जालें चड, ड्राय म्हणल्यार आहा. सो सामकें ड्राय केल्यार मागीर तें हेंच जाता न्हू. सो आनी मागीर तुमी परतून चाकोन चोया ओके. आनी मागीर गॅस बंद करात. सो आनी हांवें कोरियंडर कातून दवरलो न्हू. सो मागीर ती गार्निशींग करता ओके. सो आयज आमी जेन बीन मातशें लोळिल्ल्या भाशेन केली, न्हिदलें ना ह्या. मागीर कांय शूट केलें ना कित्याक कांय नासलें करपाचें, ते बेश्टे खेळटाले. आनी हांवें तें मातशें थोडेशें हाल व्हरपा पॅकींग केलें ओके. सो हय, तुमकां तो मुगे हो व्हिडियो लायक जालो जाल्यार आनी हांवें हिम कितको केलो तो तुमकां तो लायक जालो न्हू जाल्यार please like share and comment करून आनी सांगाय. आनी कितें तर अशें करून म्हाका लायक दिसता की तुमकां दिसता की कितें आनी जाय आसलें तितून कितें घालपाचें बीन जाय आसलें जाल्यार म्हाका सांगाय ओके कमेंट करून. सो नेक्स्ट टायम आम तुम नेक्स्ट टायम ना तुमी म्हाका कितको सांगता तशें करून हांव ट्राय करतलें okay. So till then take care, bye bye, see you in my next video.